फाटली जवळजवळ 24 वर्सां आणि आताचे 25 वर्सां दर्या संगम म्हणजे कला आणि आमचे कला मंदिर जे आसा थंय हो लोकोत्सव जो आसा न्ही दर वर्षीक हांगा संपन्न जाता. आणि तो करता आसतना ह्या वर्साची आमी थीम दवरली आसा एक भारत श्रेष्ठ भारत ही संकल्पना दवरून जो आसा ताजें आमी ह्या वर्साक आयोजन केल्लो. आणि ते करता आसतनाच की आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमचो भारत देश आसा न्ही विविधतायेन नटलेलो आसा. प्रत्येक राज्याचे वेगवेगळे कल्चर आसात आणि ह्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान संपूर्ण भारतभरांतले जे आर्टिस्ट आसात तांकां आपोवन त्या आर्टिस्टाच्या माध्यमांतल्यान देशभरांतली जी संस्कृती आसा ती आदान प्रदान जावची अशा तरेची भुमिका गेल्या कितल्याशाच वर्सां पर्यंत आमी मांडली आणि कला आणि संस्कृती माध्यमांतल्यान संपूर्ण गोंयामध्ये ती पॉप्युलर जाली. म्हणजे जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत ज्या ज्या राज्याचे फोक असतात ते अत्यंत त्या राज्याचे बरे फोक जे आसा न्ही ताजे नृत्य आसा न्ही ताजी झलक जी आसा न्ही ती आमकां ती पळोवपाक मेळटा. आनी तो आस्वाद घेवपा खातीर गोंयभरांतल्या काना कोपऱ्यांतल्यान लोक थंय येतात. हो एक भाग. दुसरो अत्यंत म्हत्वाचो जे देशभरांतले आर्टिस्ट जे आसा वेगवेगळे कलाकार आसात तांचे कलाकृतीचे सेल करपा खातीर ताची दालना जी आसा न्ही खूब मोठ्या प्रमाणात भरतात आणि ताची खरेदी करपा खातीर आणि एकाच जाग्याचे पूर्ण भारतभरांतले कलाकाराचे जे कलाकृती आसा ती आमकां घेवपाक मेळटा खरेदी करपाक मेळटा आणि ती ताजे एक म्हणजे आर्टिस्टाची झुंबड आसता. आणि विशेष करून जे लोकल लोक आसा गोंयकार जे आसा किंवा देशभरांतले जे गोंयांत रावपी लोक आसा ती तांचीय खरेदी करपा खातीर मोठी झुंबड आसता. ताज्या फुडें वचून गेले जायत ती म्हणजे देशभरांतली आमची खाद्य संस्कृती सुद्दां ती वेगळी आसा. जी खाद्य संस्कृती दालना आसा न्ही ती मोठ्या प्रमाणात मांडटा आणि ह्या खाद्य संस्कृतीचो आस्वाद घेवपा खातीर जे आसा न्ही की हांगा खूब मोठ्या प्रमाणात जे आसा न्ही लोक येतात. आणि त्याच बरोबर विविध क्षेत्रांतले मान्यवर ह्या कार्यक्रमा निमित्तान येतात. म्हणजे आर्टिस्ट येतात. म्हणजे आतापर्यंत जे आसा न्ही आमी जी नोंदणी जाली लागी लागी देशभरांतल्यान 600 कलाकार येतात. कल्पना करात कितल्या कलाकारांची आमकां कलाकृती आमकां पळोवपाक मेळटली. आर्टिस्ट सादारणशे स्टॉल जे आसा जवळ 450 स्टॉल्स भरतली आणि ह्या 450 स्टॉलांचे सादारणशे 800 आर्टिजन जे आसा न्ही ते आपली कलाकृती घेवन बसतले. आणि ह्या सगळ्यातल्यान की आमी ह्या वर्सांतल्यान एक म्हणजे जागृती खातीर एक रथाचें आयोजन केल्लें आसा. म्हणजे रथ पूर्ण गोवा भरतो फुडल्या 3-4 दिसां भितर फिरतलो आणि एका अर्थान लोकोत्सवाक येवपाचें आमंत्रण जें आसा न्ही ह्या उत्सवांतल्यान आमकां दिलें वतलें. त्यामुळे आजच्या प्रेस कॉन्फरन्सच्या माध्यमांतल्यान हांव संपूर्ण गोंयच्या भावांक भयणीक हांव सांगपाक सोदतां की हो कार्यक्रम जो आसा तो 20 तारखेर 6 वरांचेर ताचें उद्घाटन जातलें. आणि मान्यवर आसतले त्या मान्यवरांच्या हस्ते हो कार्यक्रमाची सुरवात जातली आणि त्यानंतर दर दिसांनी हो कार्यक्रम जो आसा 10 दीस जातलो आणि 10 दिसांचो आस्वाद घेवपा खातीर तुमी मोठ्या प्रमाणात येवचे आणि आमकां सगळ्यांक सहकार्य करचें. आणि ताचे विशेष म्हणजे हेजें मोठ्या दर वर्सा आयोजन करता आसतना आमकां पुलीस खातें धरून जे आसा न्ही फायर ब्रिगेड पासून की पणजे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन पासून या सगळ्याचे सहकार्य मेळटा. आणि त्यामुळे हांव सगळ्यांक विनंती करता की ह्या सगळ्यांक
तुम्ही जसे आमकां दर वर्साक सहकार्य दिताले ह्याय वर्सा सहकार्य दिवचें आणि आमचो 25वा लोकोत्सव जो आसा न्ही तो जैतवंत करतो अशी एक विनंती करतो. हा त्या बरोबर आनी एक विशय आसा न्ही ह्या वर्सांतलो आमी ताजें एक्सटेंशन म्हणून जे आसा न्ही साखळे एक दिसाचो कार्यक्रम करता जे देशभरांतले फोक आर्टिस्ट येतले आसा न्ही तांचो कार्यक्रम जो आसा न्ही साखळी किंवा बिचोली ह्या भागांतल्या लोकांक पळोवपाक मेळचो तो कार्यक्रम जो आसा न्ही 25 तारखेर जातलो आनी ताजोय आस्वाद म्हणजे बिचोली साखळी सत्तरी ह्या वाठारांतल्या लोकांनी घेवचो अशी एक विनंती करता. साखळे कित्याक साखळी रवींद्र मोहन साखळेच कित्याक काय म्हणटा हे सायडी काणकोण ते सायडीचे लोक आसात. हे काणकोण आतां आमचो लोकोत्सव सोंपलो न्ही म्हणजे आमच्याय लोकोत्सवाक देशभरांतल्यान आर्टिस्ट जाते. सावथाची म्हाका ऑलमोस्ट आसा न्ही आमी पळयल्यार जायत न्ही सादारणचे 1,00,000-2 लाख लोक त्या गेल्ले परत परत ते रिपिटेशन नाका खूब दिसां लागीं जाता न्ही म्हणून आमी सावथाक करून एक साखळी एक भारत श्रेष्ठ भारत हे ब्रिजवाक्य कित्या खातीर हे आज माननीय आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आसा न्ही विकसीत भारताचे स्वप्न दवरलां म्हणजे आमच्या देशांतली कले सदमाती विविधता म्हणजे पूर्ण देशभरांतले जम्मू काश्मीर पासून विविधता आसा त्या विविधतायेंतल्यान एकता ही दवरपाक जाय म्हणून एक भारत श्रेष्ठ भारत ही कन्सेप्ट आसा न्ही तो आज देशभर जे आसा माननीय पंतप्रधानाचेर चलता आनी ताकाच ती थीम आमी आज गोंयाक आमी ह्या लोकोत्सवा निमित्त जोडलेली आसा. खाद्य पदार्थ म्हणल्यार पळय ते चडशे गोबी मंचुरियन बी तसलेच हें आसता बाकीचे कसले भशेन हें आसतलें कारण ते विविध स्टेटीचे कांय आमी कांय जाणांक कांय लोकांक ताजी आवड आसता पण आमी कांय जे आसा न्ही स्पेसिफीक जे आसा न्ही ट्रेडिशनल खाण मेळचे अशा तरेचे कांय स्टॉल्स आसा न्ही दवरले. गोवन कुजीन कितें आसतलें? So airport special any focus of artist on this because various parts of the states are there. न्ही दर वर्साचे रुटीन आसता तातूंत जर पॉलिश करपाचे प्रयत्न बरे जे कलाकार आसा न्ही ते हाडपाचो प्रयत्न आमी केल्लो आसा म्हणजे प्रत्येक राज्याक समज नॉर्थ इस्टर्न शेडी आसत जायत न्ही की तांचे जे कांय आयटम आसता पळय ते बरे आसता म्हणजे ते कलाकार येतले ताचे रजिस्ट्रेशन हे ते सगळे खूब 1 महिने 2 महिने पयलीं करचे पडटा कारण ट्रेनी येतले जाल्यार तांकां ट्रेनीचे तिकेट आनी बॅगेज खूब पयलीं करचे पडटा ही तयारी आमी आमच्या आर्टिकल खात्याच्या माध्यमांतल्यान केली आसा. टोटल कितले स्टॉल्स म्हणलें 450 475